आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता। केंद्रीय भूविज्ञान मंत्रालयाच्या इंडियन नॅशनल सेंटर ऑफ ओशन इन्फॉर्मेशन सर्व्हिसेस आणि गोंय विद्यापीठाच्या स्कूल ऑफ अर्थ ओशन एटमॉस्फेरिक सायन्स आणि नॅशनल डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हांच्या मदीं काल दर्यादेग आनी आपत्ती वेवस्थापनाविशीं संशोधन करपाच्या हेतान कबलात जाल्या। दर्यान घडपी सैमीक आपत्ती विशीं ह्या संशोधना वरवीं म्हायती मेळप सोंपें जातलें। हातूंतल्यान गोंयच्या दर्यादेगेची राखण जातली। नुस्तेमार दर्यादेगेर आशिल्ले गांव पर्यटकांची राखण करपा खातीर प्रगत चल्लो आनी डेटा ह्या संशोधना वरवीं मेळटले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। The Goa's State Disaster Management Authority, and we have strengthened the preparedness of the coastal flood, storm surge and tsunami risk. We have updated our standard operations procedure. We have invested the community awareness. We are working closely with the IMD and INCOISIS to receive the timely warnings. But as hazards grow on frequently and intensely, and we must strengthen our partnership of the state, national and community so that no village, no fisherman, no tourist is left unprotected. This is why today's conclave is important. दर्याच्या खंयच्या भागांत चड नुस्तें आसा ताची म्हायती दिवपी खासा ॲप गोंय विद्यापीठ तयार करता अशें ह्या वेळार उलयतना गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल मेनन हांणी म्हळें। 25% the people are basically depending on ocean related resources for their livelihood. So therefore how to help them? Science has been going on, but then that science or the research output coming out of the laboratory should not be confined in that, rather it should be applicable. And I am very happy to inform in front of my honorable CM is that we are in the process of developing an app which would help the fishermen to identify potential fishing zone. ह्या वेळार इंडियन नॅशनल सेंटर ऑफ ओशन इन्फॉर्मेशन सर्व्हिसचे संचालक डॉ बालकृष्ण नायर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। पिडितांचो त्रास उणो जावपा सयत गुन्यांवकार सुटपाक जायना जाल्यार पुलीस अभियोक्ते आनी हेर संबंधितां मदीं समन्वय आसपाक जाय। समन्वय नासत जाल्यार गुन्यांवकार सुट्टात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। चवकशी वा तपास योग्य तरेन जावन गुन्यांवकार सुटपाक जायना म्हूण कायद्या विशीं प्रशिक्षण दिवप गरजेचें थारता अशें तांणी म्हळें। 3 नव्या कायद्या विशीं पुलीस अभियोक्ते आनी फॉरेन्सिक अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपी कार्यावळ जाली। तिनूय खात्यांचे मेळून 65 अधिकाऱ्यांक प्रशिक्षण दिलें। पणजे आल्तिनार जाल्ल्या कार्यावळीच्या समारोपाक मुखेल सोयरे मुखेलमंत्री हाजीर आशिल्ले। येरादारी संचालनालयाच्या फोंड्या विभागान आयोजीत केल्ल्या रस्तो सुरक्षा सप्तक कार्यावळी निमतान काल फोंड्या कुट्टी वाठारांत जागृतायेच्यो तरेकवार कार्यावळी जाल्यो। ह्या निमतान श्री अमेय विद्याप्रसारक मंडळ उच्च माध्यमीक शाळेच्या विद्यार्थ्यां खातीर आनी दादा वैद्य हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यां खातीर निबंध आनी चित्रकला सर्त आयोजीत केल्ली। यशस्वी सर्तकांक येरादारी संचालनालयाच्या फोंड्या विभागाचे सहाय्यक संचालक राजेश नायक आनी सहाय्यक येरादारी निरीक्षक भार्गव कोरडे हांणी इनामां भेटयलीं। अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य सुभाष जाण, दादा वैद्य हायस्कूल मुख्याध्यापिका सुषमा पाटील ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्यो। बोडगिनी म्हापशा 350 mm टांकीच्या स्थलांतरीत उदकाच्या पायपाचे भितरले कनेक्शन जोडणीचे काम मंगळारा 16 तारखेक पेयजल पुरवण खातें सुरू करतले। हाका लागून त्या दिसा आसगांव, हणजून, कायसू, पर्रा, हडफडे, नागवा ह्या पुराय पंचायत वाठारांत तशेंच कळंगुटेच्या कांय वाठारांनी मर्यादीत उदकाची पुरवण जातली। सध्या म्हापशें ते कळंगुटे वेल्या गांधी चौक ते बोडगिनी मजगतीं रस्तो रुंदीकरणाचें काम सुरू आसा। बोडगिनीच्या साकवा कुशीक आशिल्ले उदकाचे पायप खात्यान कांय अंतराचेर स्थलांतरीत करपाचो निर्णय घेतला। ही सुमार 15 ते 20 मीटर अंतराची पायपां स्थलांतरीत जातली। हें काम खातें मंगळारा 16 सप्टेंबराक एका दिसान करतले। हाका लागून ह्या दिसा वयर दिल्ल्या गांवांनी मर्यादीत उदकाची पुरवण जातली अशें भौशीक नोटीस पेयजल खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्या वतीन जारी केल्या। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 30 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। क्लब टेनिस ते गास्पदेस गोंय टेबल टेनिस असोसिएशनाच्या जोड पालवान अखिल गोंय मुखेल मानांकन टेबल टेनिस सर्त 17 ते 21 सप्टेंबर मजगतीं घडोवन हाडटली। ही सर्त मिरामार क्लबाच्या संकुलांत जातली। ही आसा एक कळोवणी। GST सुदारणा विशीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांची आकाशवाणीन घेतिल्ली खासा मुलाखत आकाशवाणी 2 भागांनी आज आनी फाल्यां सकाळीं 7:30 FM आनी मादे चॅनलाचेर प्रसारीत करतली। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।